की शिकलो माझा बरो गेलो तुमच्या हाती गिफ्ट आम्ही ओपन करणार माझे स्टुडंट सब पता है आता चढ ब्रायडलाची पयलीच येता हे स्टुडंट्स पयसल्यानी बी हाय कचरो कचरो काय गो कचरो सो फ्रेंड्स वेरी गुड मॉर्निंग आता जस्ट नेक्स्ट डे आम्ही येयला आणि आता म्हणल्यार 9:30 जाली आणि आता मेस ना पण सगळं एवढे तेवढे दवरून आम्ही तशी राती गेल्ली न्हू सो हे सगळे आम्ही क्लीन करता 3 एडल्ट आसा आणि एक हे पळय ज्युनियर आसा चड काम कोण करता पळोवया हांव वयर दसले पळय किती करता हां माझ्या बुकेचे कॅर घेता फ्लावर्सांचे हय उलोवपाक कळना पळय गो तूं दिसत ना फुलांत दिसता मुगो ओके फ्रेंड्स जालो ऑफ फर्स्ट डे आमचो आयज शॉपार आमी म्हणल्यार सकाळच्यान आसा हांव अपर्ण आसलें आनी किर्ती गायज मातशी हॉलिडे आसली सो किर्ती रावले राती किर्ती माई सगळी रावली बाकीची सगळी गेली आनी खरेंच तुमकां सगळ्यांक जितली जाण येयली कालूय थँक्स म्हणला पूण आयजूय हांव थँक्स म्हणटा परत थँक्यू सो मच तुमी काल दीस इतलो म्हजो बरो गेलो तुमच्या खातीर सगळ्यांनी तुमी सोबयले सो आतां हे पळय आमी मातशें काम केलें कितें ऑफिशियल आसलें तें आनी हे सगळे काल तुमी गिफ्ट ती ओपन केली थोड्यांची गिफ्टां तेन्नाच ओपन केली ती दाखयली तिची गिफ्ट आमी ओपन करता 4 गिफ्टां उरलेली कालच सगळी केल्ली न्हू म्हणून हिवूय दाखयता नाल्यार हांव तितलें दाखोवपाचें नासलें गिफ्ट बीन ओके सो आसूं आनी म्हाज्या खातीर तुमी गिफ्टां म्हणल्यार हाडली गिफ्ट दिली बट गिफ्टाचे परस तुमी पळय येयली न्हू तें म्हाका खूब इम्पॉर्टंट आसा तुमी इतले ब्लेसिंग दिले म्हाजे स्पेशल डेक तेजो पार्ट जालो तें चड इम्पॉर्टंट बाकीचे तुमी इतले कितें हाडलें तें म्हाजे खातीर खूब प्रेशियस आसा तें मागीर कितेंय जावं सो थँक्यू सो मच तुमी येयली म्हणून आनी पावसा खातीर आयज खूब जाणांनी म्हाका मॅसेज केली पावसा खातीर येवपाक पावना सो आय फुल्ली अंडरस्टँड कित्याक पावस खूबच जोरान आनी मोठ्यान आसलो सो येवपाकूय पयसल्यान पॉसिबल नासलें सो एनीवेज किर्ती चल कर ओपन हे बाईन हाडलेले बाई आनी भाभी हांव करूं थोडी आतां करपाचें आसलें मागीर कोण कोण येताली न्हू मेळपाक सो करपाक मेळना तेंच्या हुजीरच करपाचें आसलें केन्नाय गिफ्ट तेंच्या हुजीर म्हणजे कोणें दिल्यार जे हुजीर केले बरें दिसता न्हू रिएक्शन जेन्ना आमचें येता तेन्ना बरें दिसता बट म्हाका करपाक मेळना विडियोचे थ्रू कळटलें तेंकां म्हाका आवडलें तो पेपर काय करता हेलिकॉप्टर काय ते रोज कसो रोज ना तो हेलिकॉप्टर बरें आसा तो बील आसा सगळं म्हळ्यार कितें कितें घालपाक मेळटलें हांगा सगळें अशें कितें दवरपाक मेळटलें हांगाय बीन मेबी बरें आसा आवडलो म्हाका थँक्यू भाई आनी भाभी एक म्हाजे स्टुडंट जाली आनी ते कामाक गेल्ले ते लेट पावले तरी सुद्दां ते येवन मागीर रोखडे गेले खावपासून ना एकदम येयले ते सर तर तू येवंक आसलें गिफ्ट ओपन करपाक येता म्हणटाले काल
म्हाका पयली गणपती कसो दिसलो आनी एक ऑलरेडी गणपती येयला न्हू सो भगवान बुद्ध बरो आसा थँक्यू रुदाली लाफिंग सुद्धा दिलं दिस इज द सिम्बल ऑफ लकीनेस अशें म्हणटा ना गो थँक्यू आदी असोच हासत राव तूं सदां असो धरून आसरा बाय हाडला पेपर तो सब पता है तो सब पता है वाव सुस्ता मगो सो गौतम बुद्धाचो आयडल अशेंच बसपाचें हां अपर्णा आणि काम कोण करतालो अशें मेडिटेशन सकाळचें इल्लेशें केलें न्हू तकली बरी शांत कळ्ळें मगो कीर्ती पेरे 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 करनाका अशें बस अशें मेडिटेशन कर वाव गौतम बुद्धाचो तो बेस्ट आसा सद्दां थँक्यू फॉर दीस सद्दां अशें मेडिटेशन करतलें हांव सद्दां तुवें मातशें कर ओके सो ही आशिल्ली आमची गिफ्ट्स खूब सगळी गिफ्ट्स कशी आसूं म्हाज्या खातीर हाडलेली म्हाका खूब आवडली थँक्यू सो मच आनी फर्स्ट स्टार्टींग येयली तेन्ना आमी कितें केलें क्लिनींग केलें पयलीं काल आनी सगळें म्हळ्यार तशेंच सांडून गेली न्हू सो तें सगळें क्लीन केलें तें क्लीन करपाक आवाज करता क्लीन करपाक म्हाका हेल्प केलो बरो सगळें क्लीन करतकूच मागीर आमी बसली म्हळ्यार अपर्णान आपलें एडिटींग स्टार्ट केलें म्हाका कॉल्स येयले बुकींग सो 2 बुकिंग्स म्हाजे कन्फर्म जाल्या एक ब्रायडल आनी एक बॅप्टिजम सो ह्या दिसांनी कितें आसा कॉल्साचेर चड उरता तेका लागून एक एकदां कमेंट करपाक पावना मॅसेजी केन्ना केन्ना रिप्लाय दिवपाक पावना बट जे अर्जंट इम्पॉर्टंट आसा ते हांव बेगीन पयलींच करता आनी कॉल घेतले म्हणटकूच सगळी डिटेल दिवची पडटा आतां चड ब्रायडलाची इन्क्वायरीज येता सो तुमकां बी कोणाक कितें डिटेल्स घेवपाचे आसा जाल्यार तुमी वॉट्सॅप मॅसेज करची ऑर कॉल करचो इंस्टाग्रामूय म्हाका मॅसेजीचे थ्रू विचारता इंस्टाचेर हांव रिप्लाय दिवन आन्सर दिता आनी मागीर ते वॉट्सॅपार कन्वर्ट मॅसेजी मागीर नंबर पास करून नंबर आसाच म्हजो इंस्टारी आसा विडियोचेर मेळटलो तुमकां आनी डिस्क्रिप्शन बॉक्सांनी आसता सो तुमी म्हाका कशें कितें विचारपाचें आसा तें कॉन्टेक्ट करून विचारचें मेकअप कोर्सीस तुमकां लास्ट टायमूय सांगलेले बेगिनाचे बेगीन स्टार्ट जातले मेकअप कोर्सीस ब्युटिशियन कोर्सीस बॅच वायज कशें कितें आसा तें तुमकां फुडें डिटेल मेळटली कित्याक हांवें टायमींग कितें स्टुडंट्स पयसल्यांनी बीन थोडी हें आसा म्हळ्यार येवपाक सोदता पळोवया आतां कशें जाता तें सो तांकां लागून टायमींग म्हाका हालोवचो पडटलो कितें क्वेरीज आसा रिगार्डींग दीस सो तुमी म्हाका मॅसेज करची आनी आतां आमी आफ्टरनून आतां बंद करून वयतली घरा वयतली लंच ब्रेक आसतलो तेज्या मागीर परत येतलें हांव 3 सो 3 ते इवनिंग पर्यंत आसतलें तेन्ना थोडो टायम हांव आसतलें थोडो टायम विशाखा आसतलें सो एज ए तुमकां अपडेट एक व्हिडियो मेळटलो की कोण आसतलो कितें काम आसतलें कशें कितें आमी शिफ्ट करतली सो चलात तर फ्रेंड्स हांगाच हांव व्हिडियो सोंपयता थँक्यू सो मच आनी म्हाका कमेंट केल्ले खूब जाणांनी की केन्ना इनॉग्रेशन आसतलें सांग म्हणून हें म्हाका लास्ट मिनटार जेन्ना दुसरे दिसा आसलें इनॉग्रेशन आनी सकाळचें हांवें पळयल्लें सो सॉरी सगळ्यांक हांव अशें आउट करपाक पावना इनॉग्रेशन बरे भशेन जालें व्हिडियो तर तुमकां मेळटलोच सो थँक्यू फॉर एवरीथींग चलात तर मेळया फुडल्या व्हिडियोन तितले म्हणसर बाय